भुरग्यांनो, जाणात तुमी कार्यावळीन तुमकां येवकार. आयज जाणून घेवया सोंशा विशीं. ताका रॅबीट, ससा, खरगोश, बनी अशे जायत्या नांवांनी वळखतात. तो एक ल्हान गोंडस प्राणी, उडक्यो मारीत चलता. ताका वेगान धांवपाकूय येता. व्हडले कान, गोल दोळे, फाटले लांब पांय, चड करून धव्या चॉकलेटी रंगाचो हो प्राणी. पयलीं सावन सोंशाचो उपेग मांस, लोकरी खातीर करतात. ताका पाळटातूय बी. भुरग्यांनो, संवसारांत 30 वयर सोंशाच्यो जाती आसात. तातूंत धवो व्हडल्या आकाराचो न्यूझीलंड व्हायट, रेशमी लोकरेचो अंगोरा, ल्हान डच रॅबीट, शिंवा सारकें तोंड आशिल्लो लायन हेड रॅबीट, आंग धवें आनी नाक, कान, पांय काळे आशिल्लो हिमालयन रॅबीट अश्यो ताच्यो जायत्यो जाती. सोंसो चड करून मांसा खातीर वापरतात. तातूंत कॉलेस्ट्रॉल कमी आसता. कांय कडेन शेतांनी ते पोसतात आनी मांसा खातीर विकतात. कोंबयो विकतात तशें. लोकरी खातीरूय ताचो वापर जाता. प्रयोगशाळेंत वखदां, सौंदर्य प्रसाधनां हांची चांचणी करतात तेन्ना तांचो वापर जाता. मात ही गजाल वादग्रस्त थारल्या. पाळीव प्राणी म्हूण ताका घरांत पाळपाक कांय देशांची मान्यताय आसा. सोंशाचें मूत, विश्टा, सेंद्रीय सारें म्हूण शेतांनी वापरतात. भुरग्यांनो, सोंशाक एकटो रावपाक आवडटा. तो चडसो गटांनी रावना. एका वेळार 4 ते 12 पिलां जल्माक येतात. वर्साक 30 ते 50. सोंशांचे दांत वाडत आसतात म्हूण तो सदांच कितें ना कितें चाबडायत आसता. ताचे फुडले पांय ल्हान, फाटले व्हडले म्हूण ताका सहज उडकी मारपाक मेळटा. दारियश हो फ्लॅमिश जायंट जातीचो सोंसो सगळ्यांत व्हडलो, 1.5 मिटर लांब आनी वजन 20 कील. तर कोलंबिया पिग्मी रॅबीट हो ल्हान, फकत 20 सेंटीमिटरांचो. सोंशे 12 वर्सां सहज जगतात. तांकां बरें आयकूंक येता. नदरूय तीक्ष्ण आसता. ते हावभाव करून एकामेकाक संदेश दितात. बौद्ध धर्मांत सोंशाक त्यागाचें प्रतीक मानलां. चंद्राचेर सोंसो आसा अश्यो लोककथा भारत, चीन, जपानांत आसात. पंचतंत्र, जातक कथांनी हुशार सोंशाच्यो काणयो आसात. तांकां दुसऱ्या देशांत बोटींतल्यान व्हरतना तांणी लाकूड चाबडायलें आनी बोट बुडून सगळे खलाशी आनी सोंशेय मेले अशी आख्यायिका आसा. ताका लागून सोंशांक कोण बोटीर व्हरनात. गाजर हें तांचे आवडीचें अन्न न्हय. सोंशे हे खूब नितळ रावतात. स्वताची घाण स्वताच खावपी सोंशाच्यो कांय जाती आसात. ते खावन तांकां कांय जायना. सोंशा पासून शेतकारांक लुकसाणूय जाता. तो भाजयो आनी गंवाच्या पिकाचेर हल्लो करता. पोशिल्ल्या सोंशाची जतनाय घेवपाक जाय, नाजाल्यार रोग जावपाक शकतात. घरांत तो फर्निचर चाबडायता. तशेंच तांची संख्या रोकडीच वाडटा. ताका कांय वेळार दुर्गंधूय येता. कृशी खात्या कडेन सोंशाची शेती करपाच्यो बऱ्योच येवजण्यो आसात. मांसा खातीर लोक सोंशे व्हरतात. कोणाक विकपा खातीर सोंशे पोसपाक जाय जाल्यार ताणें न्यूझीलंड, कॅलिफोर्निया, अंगोरा सोंशे पोसचे. तर भुरग्यांनो, असो हो सोंसो. बरें तर मेळचें फुडले फावट. तो मेरेन खेळात, वाचात, अभ्यास करात.